सुभाष शिरोडकरान 40 वर्सांनी कितले सेन्सस जाल्ले सुभाष शिरोडकर सांगता ते जावचें ना म्हणून स्टँड घेवन ही इज नॉट द रायट मॅन ही इज नॉट लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टर दॅट मिन्स ही डजंट नो हीज जॉब हे उलोवंक शकता उत्तर दिवंक शकता लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर दिवंक शकना म्हादयचे पयलीं पळय म्हूण सांग खंय पावलें तें उदक तें ताचे पयलें शूड बी हीज कन्सर्न नॉट गिवींग आन्सर्स लायक दीस तो बेजार जालो आसलो आमी शिरोड्या बी गेल्ले सो डिसेंबरान इलेक्शन जातलें वंदे मातरम हाजेर डिस्कशन कितें पळय हांव बेजीस कितें म्हणटा की पयले क्वॉर्टरान 2027 सेन्सस जावपाचो आहा कायद्या प्रमाणे सेन्सस खंय सेन्ससाचे 3 म्हयने पयलीं हें इलेक्शन घेवंक मेळना म्हणटकच ते डिसेंबरान घेवचेच पडटा तांकां अशें म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आसा आतां हें नाकारपाक मुखेलमंत्र्यान करूं येता स्पिकरान करूं येता नाजाल्यार लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मंत्र्यान हाजें उत्तर दिवप म्हणजे मग वंदे मातरम हाजेर डिस्कशन जावपाचो हाजेर तुजें मत कितें कितें हो इश्यू वंदे मातरमाक 150 वर्सां जाता आनी बंगालाक ह्या वर्सा इलेक्शनां आसा बरयल्ली त्या बंकीम चटर्जी सो तांकां बंगाला खातीर तें सगळ्या कडेन तें गाजोवपाचें आहा लोकसभेन आनी राज्यसभेन तेजेर डिस्कशन जालें आतां तांणी त्या हावजांनी हाडलें 2 कडेन हरियाणा आनी उत्तर प्रदेशान डिस्कशन जालें हरियाणान काँग्रेसीच्या आमदारांक ओपोजिशनाक भायर काडले सस्पेंड केले वंदे मातरमाचे आनी मागीर ते म्हणटात की तुमी सगळे एंटी नॅशनल कोण ओपोजिशन एंटी नॅशनल हे म्हणपाक ते सोदतात पण आमी ताका उत्तर दिता हांव पार्टिसिपेट करतलो त्या डिबेटाक आनी म्हजें तूं भाशण मागीर विचार कितें एज अ लोकप्रतिनिधी गोंयची मागणी आसा 39A आनी 17(2) अंडर इनफ इज इनफ तुजी मत कितें तेजें वैयक्तीक ना रिजनल प्लॅन म्हणटा तो जावंकूच जाय आतां चड जालें पळय ही बिट्स अँड पिसीस जी चेंजीस जाता रिजनल प्लॅनान ताजो अर्थूच उरूंक ना न्ही रिजनल प्लॅन हॉरायझन पिरियड सोंपतकर कित्याक करना हांव असेंब्लीन कितलेंदा म्हणिल्लें आहा रिजनल प्लॅन तुमी करा म्हणून सरकारान रिजनल प्लॅन करपाक जाय नवो रिजनल प्लॅन करपाक जाय वाय डू बिट्स अँड पिसीस चेंजीस 39A आनी 17(2) आर sections by which you are doing case to case changes in the regional plan. When the regional plan period has been, horizon period is over, what makes you continue with the same process? You should implement the new ones. सो तुजो विरोध आसतलो ह्या अमेंडमेंट हांव म्हणीत आहा मरे सदांच की रिजनल प्लॅन करा म्हणून अमेंडमेंट हाडून तुमी केस टू केस चेंजीस करता तूं म्हणटलो तुवें 16 बी केल्ली तेन्ना हांवें तेंय सांगलां तेन्ना हॉरायझन पिरियड सोंपूंक नाशिल्लो हांवें 2017 21 जावपाक 4 वर्सां उरलीं आतां 21 प्लॅन जालो आतां 25 पावले आमी 21 तो नवो करूंक जाय आशिल्लो तुमी ठाम रावतले आनी लोकां बरोबर रावतले हांव ठामूच आसता मरे तेन्ना ओर्दुकुटा आसता बरें म्हणजे were you aware about that Shilpa Shetty club has been I am demolition? not aware of that, but I know a few things about clubs. In the course of this assembly session, I will give you how clubs are sealed and unsealed, and what is the transaction in between. थँक्यू